हातांतू चार कास पावण ना. खंय पुणी चोरपणा वचा म्हण पळयल्यार हे पोलिसांचेल काटू. कसं करचे? आयचे खर्चाक कसने ना मू, कसं करूयेत? नमस्कार मम्मा, मिगेल नांव प्रकाश म्हणू. म्हाका घरांतनी मिगेल फ्रेंड्स प्रा पुत्तू म्हण आपयता ती. म्हाका एक सहाय दवका आसील मू मम्मा. तूं कोण जाल्यार म्हाका कित रे, म्हाका तुका सहाय न्ही करचें जायना. तशें न्ही सांगू नाकात मम्मा, तुमगेल्या आंगडीन कसलें एक काम आसल्यार दियत मम्मा. कोयर काडचें जाल्यार होडना मम्मा, सकाळीं संजे परा कोयर काडून घेवन हांव वता मम्मा. प्लीज मम्मा, म्हाका एक काम दियत मम्मा. कसने तूं घर सोणयलें वे? घर सोणयलें आसल्यार आईल वाटेरी सीधा घरा वापस वच. पळय, दुसऱ्या गांवांत पळय येवन जीवन करचें तितलें सुलभ न्हय. तुका पळयल्यार सान चल्लेशी दिसता तूं. दिसशी कसं न्हय, तूं सान चल्लोची कळटा म्हाका. पळय, तुका एक बुद्धिवाद सांगता, तांगेल हांगेल हाता सिरकल म्हळ्यार तुगेलें जीवन भविश्य पुरा वायट जाता पुता. आत्ताची तूं घरा वच. ना मम्मा, हांव दुसऱ्या गांवांत दुखून आयिल न्हय मम्मा, हांव हेंच गांवांच मम्मा. मिगेला आनी अम्मा भारी कश्टार आसत मम्मा. हांव तांकां गोतना अशी खंय पुणी काम करून तांकां एक चूरू हेल्प करया म्हूण मम्मा. प्लीज मम्मा, कोयर काडचें काम जाल्यार अडना मम्मा, हांव करता मम्मा. ना रे, तूं सीधा घरा वच. पळय, वाजूच बरोच टायमारी तें काम कोरका, मुखारी गोळचे आशिल्ल्यांची येद दिसान प्रायरी गोळचे पुरा कोरनाक तूं, कळवें? सीधा वच. तुगेले अम्माल दवा अन्नाले फोन नंबर आसल्यार दी, हांव तांकां फोन करता. मिगेले अम्माक न्ही फोन करचें नाका मम्मा. अम्माक हांव भायर पुरा काम करता म्हूण कळ्ळ्यार भारी बेजार जाता मम्मा. प्लीज मम्मा, नाका. म्हाका एक काम दियत मम्मा. हांव कसलें पुणी काम करून मिगेले अम्माक एक चुरू कश्टाक हेल्प करका मम्मा, प्लीज मम्मा. हो, तुका चंद उतर सांगल्यार आयकना की म्हूण. राब, पोलीस स्टेशनाकची हांव फोन करता. अय्यो, नाका नाका मम्मा, नाका. अय्यो देवा, हे मामा काम दिना म्हळ्ळ मू, हांव आतां कसो करचें बा? हो, म्हाका एकलो तर मेळ्ळो. हे चल्लेक यूज करून घेवन हांव लायक दुड्डू करूं. आनी खंय वच्चें? कोण म्हाका काम दिता ती? ए चलया, हंग यो रे, कसं आलोचन करतेस? यो रे. मम्मा, तुम्ही म्हाका पेलवे मम्मा? हय हय, तुका आपयले. हंग यो, तूं कसं की बेजार आसील म्हण केस. यो, कसन तुगेल कश्ट म्हूण म्हाका सांग, हांव कसने पुणी परिहार कोण दिता तुका. अय्यो देवा, हाका कशी नमगुचे? पळोवच्याक चोरा म्हण केस मू. हांव हागेले आतां दव सिरकत की ते मम्मान सांगील म्हणके हांव सीधा घरा वच्ची की? खंय पळयतस रे तूं? कसन आलोचन करतस? हो, मिगेल वेस पळोवन चोर म्हण लेखले वे? ना रे, हांव ते शीची मात्यांनी बांदून घेवचे. तूं कांय भिवू नाका रे चलया. यो रे हंगा, तुका कसन कश्ट म्हण सांग, तुगेले कश्टाक हांव परिहार दिता. यो रे हंगा. हा, हाका मिगेल मनांत आशिल्लें पुरा कळ्ळी की कसने? कसं करचें आतां? वच्ची की नाका? हा, ना ना, वत वता. म्हाका कसने पुणी काम घेवन दितकी पळोवया. कसन रे, कसन आलोचन करतस? हंग यो, तूं भिवू नाका, मिगेल निमित्त तूं कसने ತೊಂದ್ರೆ जायना. यो रे. कसन मम्मा, कसले तुम्ही आपयले? न्ही देवा, तुका पळयल्यारी तूं भारी बेजारान आसील म्हणके आसा. कसन जाला, कसन तुगेले कश्ट? तो एकलो अंगडीच मामू तुका मस्त सवरलो नव्हे? कसन विशय हो, सांग म्हाका. तेंवे मम्मा, मिगेल अम्मा चार घरां काम करता, भारी कश्टार आसा मम्मा. मिगेल अण्णान एक राशी रीण करून घेतला, ते पुरा मिगेल अम्मान तीर्सुका मम्मा. तेश जावन हांव अम्मा गोतनाशी खंय पुणी काम कोरनु एक ಸ್ವಲ್ಪ ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟು कोरनु अम्माक दिल्लरी तिका सहाय जाता नव्हे म्हणू. जाल्यारी म्हाका कोणें काम दितनात मू. हो, म्हाका जाय जालें म्हणके जालें. हें चल्ल म्हाका गोळनो दुड्ड हाडून दिता. हो, तितलेंच वे? काम नव्हे, हांव घेवन दिता रे तुका. हांव तुगे कडेन आपोवन व्हरता. थंय हें कसलें घर बांदीत आसा ती, थंय माती होवचें काम तें तुका करूं जाता की? मात्य होवचें काम म्हळ्यारी हांव स्कुला वचका मू मम्मा. जाल्यारी स्कूल सोड आयल मागीर एक थोडे वेळू, सकाळी टायम थोडे वेळू पुरो करता मम्मा. आतां परिक्षे टायम नव्हे, हांव परिक्षेनी बरोवका मम्मा. आनी ते जाल्यारी मदीं मदीं रज आसता नव्हे, तेदन करता मम्मा. म्हाका हा हा, कळ्ळें कळ्ळें. तुका थोडे वेळ मात्र काम करूं जावचें नव्हे? म्हणल्यार दिवसांत एक 3-4 घंटे काम करचें जायत वे? हा हा मम्मा, एक 3-4 घंटे काम करता हांव. हा, तशी जाल्यारी तुका हांव काम घेवन दिता. पळय, हो थंय चिके मुखारी थंय म्हगेल्या गुर्ताचो एकलो आसा, ताका लागून तुका हांव आपोवन व्हरता. तो तुका काम दिता, कळ्ळें? ताका तुगेली परिस्थिती पुरा सांगता. जाल्यारी तुका ताण पक्कने 500 रुपये दिल्यारी 250 रुपये म्हाका दिवका. 250 म्हळ्यारी 250 रुपीज. आनी पक्कने ताण तुका 200 रुपये ना 100 रुपये अशी कसन दिता की ताजे अर्ध दुड्डू तूं म्हाका दिवका, कळ्ळें वे? कसने अर्ध दुड्डू तुमकां दिवका वे? मागीर म्हाका कसने व्हर ना मू मम्मा. हांव दुड्डू वट्ट करची कशी मम्मा? पळय, तुका दुड्डू जाय जाल्यारी काम करी, नातल्यार हाडना. तुगेले म्हणके मस्त चेडूं म्हगे लागीं काम निमगून येता ती, तांकां पुरा हांव थंय पुरा काम घेवन दिलां. खंय खंय जातकी थंय पुरा काम घेवन दिलां. तांणी पुरा पळय तांगेले गोडलेले दुडवान तूं अर्द अंश म्हाका दिता ती. तूं तशी दिता जाल्यारी हांव तुका कामां सेरसिता, नातल्यारी ना बा. अय्यो देवा, आतां कसं करचें? थंय पळयल्यारी काम दिना म्हणलो, हो पळयल्यारी काम घेवन दिता जाल्यारी अर्दंश दुड्डू म्हाका दिवका म्हणटस. आतां कसो करचें? आसो, तितलें जाल्यार तितलें, तितलें पुणी म्हाका मेळटा नव्हे. हा, ओप्पूंक येता हांव. हा, दायत दायत मम्मा, म्हाका कडेन काम घेवन दी ती, अर्दंश दुड्डू तुमकां दिता मम्मा. दायत मम्मा, खंडीत मम्मा, दिता मम्मा. मागीर तूं उतरां चुकच्या नज्जा. अर्दंश दुड्डू म्हाका खंडीत दिता नव्हे? हा, दायत मम्मा, खंडीत खंडीत हांव तुमकां दुड्डू दिता मम्मा.